लोक हांगासर संडास केलेले आसा मुत्ता आनी वेगळे म्हणजे हांगा कॉन्डम्सूय आमकां मेळ्ळ्या 2-3 कॉन्डम्सूय पडलेले आसा हांगा. हेचेर तुमी समजूंक शकता हांगा कसले तरेचे धंदे चालू आसा. बियरेच्यो बाटल्यो बाकीचे सगळे सिगरेटी गुटखा हे सगळे थापलेले आमकां दिसता. पणजी शाराक क्लिनेस्ट सिटी हो अवॉर्ड नुकतोच फावो जाल्लो. 20 ते 50 हजार लोकसंख्या आशिल्ल्या कॅटेगरीन हो अवॉर्ड फावो जाल्लो. मात खऱ्यांनीच पणजी शार इतले नितळ आसा काय असे प्रश्न लोक करतात. नितळाच्या बदला सगळीकडेन हळशीक आनी कचरोच दिसता म्हूण लोक कागाळ करतात. हाचे चित्र सद्याक पणजी मार्केट कॉम्प्लेक्साच्या पार्किंग लॉटान दिसून येता. सगळीकडेन दुर्गंधी सोऱ्याच्यो बाटल्यो कागदां आनी इतलेंच न्ही तर कॉन्डॉम लेगीत हांगा उडयल्ल्याचें चित्र दिसता. अवॉर्ड मेळ्ळा मात खऱ्यांनीच पणजे इतले नितळ आसा काय हाचेर लोकांक प्रश्न पडूंक लागल्यात. नेमकी कितें स्थिती आसा हाचेर इन गोवाचो खास रिपोर्ट पळोवयात. नमस्कार, आमी आसा सिटीचे हार्ट म्हणजे पणजे मार्केट. पणजे मार्केट हो बिझियस्ट मार्केट आसता आमच्या पणजेन आनी हांगा जो पणजे मार्केटाच्या कॉम्प्लेक्साच्या सकयल एक पार्किंग लॉट आसा. ह्या पार्किंग लॉटान आमी पळयत जाल्यार हांगा भरपूर काळोख आसा एक, आनी दुसरें पळयत जाल्यार हांगासर भरपूर घाण आनी खूब घाण हे केलेले आसा. तितून लोक हांगासर संडास केलेले आसा, हांगा मुत्ता आनी वेगळे म्हणजे हांगा कॉन्डम्सूय आमकां मेळ्ळ्या 2-3 कॉन्डम्सूय पडलेले आसा हांगा. हेचेर तुमी समजूंक शकता हांगा कसले तरेचे धंदे चालू आसा ते. तशेंच आमी पळयत जाल्यार सोऱ्याच्यो बाटल्यो बियरेच्यो बाटल्यो बाकीचे सगळे सिगरेटी गुटखा हे सगळे थुकलेले आमकां दिश्टी पडटा. हे पार्किंग लॉटान खुबशे काळोख आसल्या कारणान हे जे लोक आसा भायरचे जे वयर काम करपी या लेबर्स या बाकीचे लोक हांगासर कोण येयना म्हणून हांगासर येवन असले घाण हे करतात. बट हांगाचे आमी जेन्ना पार्किंगान लोक गाडयो लावपाक येता तेन्ना तेंचे कडेन उलयल्या आमी. ते म्हणटा की हांगा सगळे घाणेचो वास येता आनी आमकांय खरेंच वास येता हांगा भरपूर. जशें कोण पळयत जाल्यार हांगा मुताचो वास चड येता आनी बाकीचे खूब टॉयलेटीचो वास येता ह्या हेतून. बट जेन्ना आमी पार्किंग लावपाक येयल्ले तांकां विचारलें तेन्ना तेणी सांगलें की हांगा CCTVची गरज आसा आनी बाकीचे हांगासर क्लिननेस करपाची गरज आसा जे मेन मार्केटान. आनी आतांच रिसंटली आमचे प्रेजिडेंटान आमकां जे गोंयचे एक क्लिनेस्ट सिटी म्हणजे पणजी सिटी इज अ क्लिनेस्ट सिटी एवॉर्ड गावलेलो आसा आतांच 17 जुलय. आनी आतां पळयता जाल्यार हांगासर जो एवॉर्ड आसा तो खंयचे क्लिननेस सिटीक गावला कित्याक गावला हे आमी पळोवंक शकता. कित्याक हे एक एग्जाम्पल आसा जे पणजे मार्केट कितली क्लीन आसा हे आमकां दिसून येता. बुरशेपणां खूब आसा हांगा आनी पयलीं जेन्ना आमी येतालीं तेन्ना बरी क्लीन आसतालें. आतां पावसा खातीर उदक येता ताजें कांय सारकें अरेंजमेंट करुना म्हणजे पायपलायन आनी कितें जावं. एट द सेम टायम सगळे कडेन थुकलां मागीर बुरशेपण आसा लोक मुत्ता. इवन आय थिंक लोक इवन ऑल कायंड्स ऑफ टॉयलेट जॉब करतात हांगा. सिगरेट आसता बर्ड्स आनी एक्स्ट्रिमली अनहायजिनीक आनी एकदम डर्टी स्लिपरी आसा. सो इट्स अ हेल्थ हॅजार्ड टू दिस पार्क हियर. पण कन्विनियन्सा खातीर हांगा करचें पडटा कित्याक भायरूय लायली जाल्यार कोण गाडी लावन वता. सो ओवरऑल म्हाका दिसता स्मार्ट सिटीचो टॅग जो मेळ्ळा तो व्हेरीफायड आसा काय ना आय रियली डोंट नो. क्लिनेस्ट सिटी बी गावला मॅडम एवॉर्ड तेचेर कितें म्हणपाक तुमकां? आय डोंट नो क्लिनेस्ट ऑर नॉट. हांगा येवन इट्स अ कंप्लिटली डिफरंट स्टोरी. आतां तुमी पळयलात आसतले हो एवॉर्ड कित्या खातीर दिलेलो आसा तो. एवॉर्ड हो बाकीचे भायले क्लिननेसाक आसतलो बट भितरले क्लिननेसाक आमी पळयत जाल्यार जे मार्केट कॉम्प्लेक्साचे क्लिननेस आहा तेची खरीच गरज आसा क्लीन करपाची. हांगासून स्टार्ट करूंक जाय क्लिननेस. जे पणजी म्युनिसिपालिटीन हांगा एक इनिशिएटीव घेवपाचें हिंगासर हे तेंचें काम हे सगळें क्लीन करपाचें हे पार्किंग लॉटार. तशेंच हांगा पळयत जाल्यार ट्रॅफिकाकूय पणजी ट्रॅफिकाकूय इन्फॉर्म करूंक जाय. हांगा अशे 10 गाडयो आसा ज्यो कोण पार्किंग लॉटान दवरूनच गेलेले आसा बट तेय काडचे हांगाचे बाकीच्या लोकांक पार्किंग गावूंक जाय हांगासर तशें आसा. सो सद्या तुमी पळयलां आसतलें कितलें क्लीन जालें आमची सिटीचे मार्केट कितलें क्लीन आहा आनी मार्केटाचे भितर कितलें क्लीन आसा हें तुमी पळयलात आसतलें. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा 24/7.